तर आज बिरसा मुंडा रॅलीचा आज चौथो दीस आणि आज सध्या सांग्यार पावल्ले आसा। बाकीची दिसापेक्षा आज आमकां सगळ्याच्यान चड क्राउड दिसना सर, हेजेर तुमची कितें मत आसा? हाका जो कन्सेप्ट आमी सबंद गोंय लोकां समोर दवरलो तो म्हळ्यार भगवान बिरसा मुंडाची 150वी जयंती धूमधडाक्यान साजरी करप। आणि साजरी करता आसतना की ज्या महान क्रांतिकारान, ज्या महान फ्रिडम फायटरान देशा खातीर आपले जीवन पूर्णपणे समर्पित केले, की जेणे आपलो एक आदर्श समाजा समोर दवरलो की आज खऱ्या अर्थान आज आमकां की ब्रिटिशां अगेन्स्ट किंवा पोर्तुगीजां अगेन्स्ट झगडी मारपाचें ना, पूण आजूय कांय समस्या आसा। आज ज्यो समस्या देशाक समाजाक ज्यो बाधा हाडपी अश्यो ह्यो समस्यांक लडटले आसत जर जायत जाल्यार एक आदर्शवत असो की आमकां समाजाचे नागरीक जाय। त्यामुळे भगवान बिरसा मुंडाचें जीवन जें आसा समजून घेवन की ताजो आदर्श घेवन जो आसा अशा प्रकारचे क्रांतिकारक जे आसा समाजाक निर्माण जावचे। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सबंद गोंयभराच्या जनतेक की भगवान बिरसा मुंडा हो कोण, की ताणें कितें केलें, की ताणें कशा तरेचे समाज सेवा केली, तो कितलो देशभक्त आसलो ह्या लोकां कडेन पावपाची गरज आसा। आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता की ह्या कन्सेप्टांतल्यान 100% आमकां यश जालें म्हणपाक हरकत ना। की आयचोच दीस न्ही, म्हाका दिसता काल पर्यंत आसतना सादारणचो 1700 लोक आशिल्ले। ताजे पयले दिसाक जर पळयलें जर जायत की जाल्यार 2.5 आशिल्लो, की ताजे पयले दिसाक सादारणचो 1.5 आशिल्लो। जो उत्स्फूर्त प्रतिसाद हांवें केन्नाच इतले लोक रेस्पॉन्स दितले हांव केन्ना चिंतूं नाशिल्लें। अशें आसता की लोकांनी हो कन्सेप्ट पटलो आनी लोकांक अशा प्रकारची गजाल आवश्यक जाता। काय समाजांत विघटनवादी ज्यो शक्ती आसा त्यो नाश करतालात एक बरी व्हडली लायन जी आसा न्ही, आमचो एक समूह जो आसा, आमचो एक गट जो आसा की प्रभावशाली गट जो आसा तो आसपाक जाय। आनी म्हाका दिसता हें लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर की ज्या अर्थान आमी ती चर्चा केल्ली की ताका 100% यश आयलें म्हणल्यार अतिशय जावचें ना। आतां पळयता की ही लायन अजून काबार जायना तरी लोक येयत आसा सर। बरोबर, तेच सांगता ताजें फलीत जें आसा लोकांक एक धगधगतो हें आशिल्लें, म्हणजे खंय तरी ताका वाट जाय आशिल्ली, लोकां मदें अस्वस्थता आशिल्ली आनी ताका नेमकी म्हाका दिसता ह्या बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या निमित्यान जें आसा की आमी लोकांच्या भावनाची एक वाट करून दिली, की लोकांक अपेक्षीत आशिल्लें की अशा तरेचे एक बऱ्या विचाराचो समूह जो आसा आमच्या आसपाक जाय आनी ते करपा खातीर तो विचार रुजोवपा खातीर आमकां यश येता। तर आज बिरसा मुंडा रॅलीचा आज चौथो दीस आणि आम्ही पळयतात की बाकी स्टेट बाकीची आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं किंवा आमची तालुक्या आसूं त्यापेक्षा आज हांगा क्राउड जी आसा ती सगळ्याच्यान चड आसा, मॅसिव क्राउड आहा। आनी आमी उदोवच्यान पळयतात की क्राउड ही काबार जायना सर, हेजेर तुमची कितें आसा? तुमी कसो लोकांक एकठांय केलो हे सगळें? तुम्ही पळयतात की आमच्या बिरसा मुंडा हाची एक रॅली करपाचे संदेश आमकां माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांणी दिले आनी आमच्या ह्या गोंय राज्यान भितर आमचे लाडके मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या आदेशा वेल्यान आनी सभापती रमेश भाई तवडकर आणि लिडरशीप घेवन बिरसा मुंडेची रॅली ही आमची पेडणेच्यान सुरवात केली ती काणकोण पर्यंत वता। आज चौथ्या दिसाक सांग्या भितर पावता आसतना आमकां खूब उमेद जाता की आमचे सादारण ते 1,500 युवक हातून भितर भागीदारी जाले आनी एक व्हडली अवाढव्य अशी रॅली आज बिरसा मुंडा हे जे आदिवासी समाजाचे थोर क्रांतिकारी जांकां आमी भगवान बिरसा मुंडा म्हणटात तांच्या जन्माच्या निमित्तान जन्म जयंतीच्या निमित्तान ही रॅली आमी संपूर्ण देशभर घडटा आनी ताचोच भाग म्हणून आयज सांग्या वेल्यान हे यात्रेचे प्रारंभ जाता आनी दिवसभर ह्या संपूर्ण सांगे मतदारसंघांतल्यान ही रॅली भोवून ताजे शेवटाक ताजे विसर्जन जातले ते आमचे दामोदराचे टेम्पल जांबावली हांगा खूप मोठ्या प्रमाणात युवकांचो प्रतिसाद ह्या रॅलीक मेळ्ळो आसा। कारण भगवान बिरसा मुंडा हे आदिवासी समाजाचे थोर क्रांतिकारी स्वातंत्र्य सैनीक जाणे 1875 जांचो जन्म जालो आणि साधारण ते 1890 भितर ही एक क्रांती घडून हाडली आणि परकी सत्ते विरुद्ध तांणी लढो दिलो आणि या लढ्यांतल्यान आयज तांचे एक प्रेरणा
स्थान म्हणटात आमी, जी स्वातंत्र्याची ज्योत ताणी मशाल ताणी तेन्ना पेटयली, ताच्या नंतर आमकां खूब वर्सांनी खूब शतकांनी स्वातंत्र्य मेळ्ळें. आयज ताचेंच प्रतीक म्हणून देशाचे पयले क्रांतिकारी भगवान बिरसा मुंडाच्या ह्या तांच्या प्रेरणादायी यात्रेच्या निमित्तान तांच्या थोर अशा कार्याचे आनी तांच्या कार्यकारिती म्हणजे क्रांतीविराचे ह्या संघर्शाचो आयज आमी खंय तरी आमकां युवकां भितर ताची प्रेरणा मेळची म्हणून ह्या यात्रेचें आयोजन आसा. तर आयज खुबशे यूथ जॉईन जाल्ले आसा हे रॅलीक. ह्या युथ्सां खातीर तुमची कितें मेसेज आसा? त्या युथांनी तांचे क्रांतिकारी आनी प्रेरणादायी अशे आमच्या ह्या परके सत्ते विरुद्ध तांणी झुंज दिली आनी आमकां आज लोकशाही मेळ्ळी आसा. ह्या लोकशाहीन भितर पसून ती लोकशाही टिकोवपा खातीर आनी आदिवासी समाजाचे परत एक फावटी प्रेरणास्थान आनीक ह्या भुमिपुत्रांक परत एक फावटी न्याय मेळचो आनी आमचे सगळो समाज एकठांय येवचो आनी खंयची वायट वस्त आसा आनी देशाचो स्वाभिमान मुखार व्हरचो आनी ह्या देशाक जे लोकशाहीची खरी जी प्रगती जावपाक जाय त्या मार्गान आमकां फुडें वचपाक जाय हाची प्रेरणा आमकां ह्या यात्रेंतल्यान मेळटा. तर आयज भगवान बिरसा मुंडा जी रॅली आसा आयज तेजो 4थो दीस आनी आयज सांग्यार पावलेली आसा आनी आमी पळयलें की जी गर्दी आसा ती बाकी जे तालुक्यान जी जाल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्ली तेज्या पेक्षा आयज चड आसा. हेजेर तुमची कितें मत आसा? तुमी तुमची वाटेच्यान कितली लोकां तुमी सांगलेलें हितून? जे हें आसा न्ही, म्हाका दिसता भगवान बिरसा मुंडा तुम्ही पळयतात GNH.